कुडचडे काकोडा येथील प्रसिद्ध महादेव देवस्थानाचा पारंपरिक कालोत्सव विविध धार्मिक विधीनुसार भक्तिभावात संपन्न झाला। यावेळी सुहासिनींनी महादेवाच्या पालखीची आरती ओवाळली। भक्तांच्या उपस्थितीत वातावरणात भक्तिमय उत्साह दिसून आला। काकोडे देवस्थानाची मांडणी केला त्याप्रमाणे आमकां 1898 आमकां रिकॉर्ड मेळटा की कालो जातालो ते आनी ती पयलीं ते पुर्तुगीजा टायमार गव्हर्नरान सबमीट केल्लेली ती 1898 ते बूक सगळे बरोवन पूण आतां केन्ना वर्सां तो आमकां खबर ना। ती तिथी आसा कार्तीक म्हयन्याची वैद्य सप्तमीक कालो आनी अष्टमीक आमगे गवळण कालो अशी आमची ती हें आसा पयस साकून चलून येयल्ली परंपरा आसा। आज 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 वैशिश्ट कितें देव हांगा न्हावपाक येता हय वैशिश्ट कितें आसा एक ते पयलीं गवळण काल्याक सगळे आमगेले पुराण कीर्तन जाता सगळे आनी मागीर दहीहंडा फोडटा आमगेलो जे हरिदास आसता कीर्तनकार तो दहीहंडा फोडटा आनी मागीर आमी पालखी म्हादेवाक पालखी बसून तेका हांगा न्हंयचेर आमगेली न्हावपाक हें करून हाडटा न्हंय करून। आज कितें कार्यक्रम आसता देवाक आज जाल्यार आमची पालखी पयली सकाळची दहीहंडा सगळं फोडप आसता। पयलीं पुराण कीर्तन मागीर आमगे हरिदास जो कीर्तन करता आनी मागीर दहीहंडाचो आमगे फोडपाचो प्रोग्राम जाता आनी मागीर सगळे आमी देवा पालखी बसून हांगा न्हंयचेर न्हावपाक हे करता आनी मागीर लोक वयता आसतना वाटेर सगळी देवाची सगळी पुजा करपाची सांगता।